नमस्कार. हांव डी ब्लॉकान रावपी. 5-6 वर्सां पयलीं हांवें हांगा फ्लॅट घेतले ऑलेटा प्रभू अमित प्रभू कडेन. जे कितें आशिल्लें तेजे जे प्रमाण आशिल्ले जे पयशे आशिल्ले कितें दिवपाचे आशिल्ले सगळे क्लियर केले. इयरली आमी 30,000 मेंटेनन्स बी भरतात. पण हांवें आतां इतले वर्सान पयले की हांगा मेंटेनन्स जायना. हावसकिपिंगा बायलां सांज जमनीक सुद्दां लायना, वयरच मारता. कोणा खबर कित्याक तें असले सिच्युएशन हांगा जाला. पण आयज अशें जालें, म्हाका उलोवपाचें ना आशिल्लें की आयज अशें जालें की भुरगीं जाणटी ही सगळीं तळमळूंक लागलात. आनी मेन इश्यू हो उदकाचो. उदक हे मनशाक जाय, उदक हे गरजेचें. आनी भायल्यान हाडून आतां उदक पितात. पूण अजुनूय लोकांक सकाळी कामाक गेले ते रातचे 7, 8, 9 पावतात. तांकां पर्याय ना उदक हाडपाचो. हांव इतलेंच मागता अमित प्रभू कडेन, तुवें आमच्या सोसायटी येवन आमचे हे जे कोण आसा पळय तांकां मेळपाचें. आमकां फायट करपाचो ना. आमी हे सांगना की तुजे कडेन झगडी करपाचे आहात, तशी कांयच ना. जो हो प्रॉब्लेम जाला तूं सॉल्व कर उदकाचो. आनी तेणी जे नोटीस लायला की सकाळी बंद करता आनी तशें जायना. बी ब्लॉकान रावता. 166 आतां केसीस वाडले आमच्यो जाल्यार आनी त्यो बरी जावपाक सोडून आनी परत जाल्ली तांकां बरी जाता, तांकां परत जाता. टँक क्लिनींग केली म्हणटा तें आजून सारकें क्लीन कांयच जावना. कित्याक जाल्लें जाल्यार परत जायना आशिल्लें. परत तेच रिपीट जाता. धाकटी भुरगीं बरी ना जाता. तें जालें. टायफॉयड जाता धाकटी भुरग्यां. 10 months भुरग्यां जालां खंय टायफॉयड. आनी आतां आमकां टँकर येता उदकाचे जाल्यार ते सर्टिफायड आसा जाल्यार आमकां ते पयलीं खबर ना. उदक आमी लास्ट मिटींग जालें तेन्ना विचारलें, तेजो आजून रिपोर्ट दिवना. म्हणटा तेजेर आमकां आजून आनी वयल्यान मिडियाचेर तेणें सांगलां की आमकां सर्टिफायड टँकर येता म्हणून. पूण आमी विचारलें जाल्यार आमकां कांयच रिस्पॉन्स ना. तो येवना. तेजो मॅनेजर आनी तेणी मॅनेजरा बरोबर एक लॉयर धाडलो. तांकां दोगांक तितूंतली चडशें कांयच खबर नाशिल्लें. पर्सनली पंचायत से तो इन्स्पेक्शना येवना. ताका वयल्यान फोन मारलो जाल्यार तेन्ना तेणें सांगलें आपूण बिजी आसा, आपूण पावना म्हणून. पूण सगळो लोक बेकार नाशिल्लो की आमी हे ताणें सांगलें की आपूण बिजी आसा. हय, तो बिजी आसा म्हणून तो येवना. तेणी लॉयरा धाडलो आनी मॅनेजरा धाडलो. आनी वेल्यान मॅनेजरान ताका परत फोन केल्लो म्हणल्यार विचारपाक. लोक सगळे रावपी तो ना, तो खंय रावता म्हाका खबर ना. तेगे ऑफिस हांगा आसा. ऑफिस आसा आनी असो सरावंडिंगा दिसताय बीन भायर सरल्या बाल्कनीन भोंवता आनी आमकां दिसता तो तेगे आनी प्रोजेक्ट चालू आसा न्ही. आमकां येवन मेळूना. तरी तेजे भुरगीं आतां 3 वर्सांची दिसता. ताका परत आजून तरी तेगेले लूज मोशन चालूच आसा. डॉक्टराचें ट्रिटमेंट घेयत आसा. ताचे कडेन जाल्यार तुमी उलोवपाक शकता. 166 केसी आसा. 166 आनी प्लस आसतल्यो एक्चुअल म्हणल्यार हेज्या ह्या प्रभू ऑयलेटा बिल्डिंगेन 300 जाल्यार क्रॉस आसतल्यो. आतां एक्टिव्ह 166 हे हेल्थांतल्यान मेळ्ळ्या त्यो केसीस, रेजिस्टर्ड केसीस. आनी भितर भुरगीं बीन आसा सगळीं. भुरगीं 10 monthsच्या भुरग्या टायफॉयड जाला. सगळ्यांनी सांगला की इतले केसीस जाय आनी इश्यू जाला. आतां सगळ्यांकूच खबर आहा ओके कितें जालां. मेन आतां आमकां जाय सोल्युशन दिवपाक कोण फुडें येना. ना कोण मिनिस्टर येना, ना कोण हेल्थाचे येना. ओके येयले डॉक्टर येवन चोवन गेले, बट सोल्युशन ना आजून. STP चलना म्हणटा अंडर रिपेर हा. केन्ना जातले ओके. क्लीन ड्रिंकींग वॉटर केन्ना येतले. आतां तेणें टायमींग चेंज केला. सर्टन टायमार उदक येता, उदक येयना. आतां आमी कामां सोडून घरा कडेन बसपाचें. हो घरा कडेन बसता तांकां कुकींग जायना. भुरगीं आमचे बरी ना. इतले लोक बेश्टे सगळें काम सोडून येवन हिंगा बसता. डेली लोक येता रस्त्यार येता. सोल्युशनूच ना. खबर आमी एक चिंतोवन म्हटल्यार कितें आपलें एक स्वप्नाचें घर म्हणटा आमी चिंतोवन घेता. हांवें आतां म्हाजे एक 40-50 लाख हांगा घेतला, लोन काडून घेतला. कित्याक घेता सो आमी आमचे फूल लायफाचे सगळे इन्वेस्टमेंट घालून घेतले बऱ्या. म्हाजे फॅमिली वांगडा फॅमिली सगळी रावता, एक कट्टे सगळे करपाक येता. आतां ऑन 13 तारखेक फर्स्ट इश्यू जाला म्हाज्या बायक. तेणी वॉमिटींग केला. सो म्हाका दिसलें कितें अशेंच कितें तरी जालें आसतलें, कितें खालें आसतलें, कितें वेगळें जालें. ओके तेका डॉक्टरा कडेन व्हरलें. त्याच दिसा सेम दिसा मागीर रात्री परत बाबू तेकाय त्रास जालो. तेका वॉमिटींग सेम. मागीर तेंचो हो प्रॉब्लेम शिफ्ट जावपाक एक दिसा तांकां वॉमिटींग, एक दिसा लूज मोशन. आतां आयज 25th स्टील दे आर नॉट रिकवरींग. हांव आतां कितले फावटी ऑलमोस्ट 3 का 4 फावटी तांकां वचून डॉक्टरा कडेन हाडला.
आता कोणाक रिस्पॉन्सिबल आणि कोण आमकां कोणूच येवन पळयना हांगा, कोण येवन विचारना. ऍटलिस्ट आमकां जेणी आमी प्रभू बिल्डरा कडेन विकत घेतला तेणी तरी येवन विचारूंक जाय आसलें. ऍटलिस्ट आमच्या ल्हान भुरगीं आमचो जीव तांकां तरी विचारपा जाय तेणी. First, I will tell that today everyone has come here in the basketball court of Prabhu Violeta, and first I want to thank all the members who are here, because we are here because of members. If there are no members coming here, then we are nowhere, I feel. And also whoever is already doing good job has to continue doing the job. Everyone is supporting. Correct? Everyone is supporting. Everyone is supporting for the good health of human being. I feel that good water is the necessity for everyone. Not even if my enemy is having sewage water, I will stop him. Baba, this water is not good, don't have. I will stop him. But here, everyone know that water is contaminated. All the water is, everyone know, but no one is here. I don't know now, we are waiting for what? I think that I have heard that someone should die, then someone wakes up. We have seen in North Goa, many people died, then everyone woke up. So is the authorities waiting for that? I want to know, because here the situation has gone from bad to worst, and now I don't know, we are waiting for what? I am not against anyone, I am just asking, we want a good water, and till now everyone knows water is contaminated, but we have not got any concrete proof that whatever water is now pumping in the tanks is free without any contamination. We don't have any idea. कितले दीस जाले हिंगा उदकाचे प्रॉब्लेम चालू आसा. ना जाल्यार तो बिल्डर एक दीस पासून हिंगा येवन आमची कोणाचीच तेणें खबर घेवना तुमी केशी आहा कितें आहा. फर्स्ट आमी गेयला तेन्ना तेणें आमकडे सगळे पॉयंट्स मेंटेनन्स इतले घेतलो, इतले पयशे 30,000 तो आमकडे घेता, जाल्यार तेगेले कितें मेंटेनन्स आहा हिंगा, कितें तो मेंटेन करता. STP तेजे चलना ना म्हूण तेगे क्लीन वॉटर आमकां मेळना, जाल्यार ते पयशे तो कित्याक घेता. इतली चॅक आमगेले 8 वर्साचे तेणें कित्याक घेवन दवरले. आमी मेंटेन करतले म्हणून आमकां फोर्स केलाय दियाय म्हूण तुमी चॅको, आनी इयरली ते आमचे हे चॅको काट करताय, जाल्यार तेगे मेंटेनन्सूय आहा. आमकां कितें सेफ वॉटर आहा, आमकां कितें STP चलना, कांय उदक सारकी क्लीन मेळना. जाल्यार इतले लोक बरो ना जाल्यार बिल्डरागे एक हें आसता न्हू, एक येवन आमची खबर घेवपाक, फकत पयशे घेवपाक पडटा तांकां. इतले पयशे गेले जाल्यार तेणी येवन विचारपा जाय. इतले लोक सीक आहा, हेल्थ डॉक्टर्स येताय, हेल्थ येताय, सगळे येताय, पूण तो बिल्डर जावन येयना. तो म्हणटा आमी खूद प्रॉब्लेम करताय, आमी सोसायटी फॉर्म केली ना, बट तेणे आमकडे बरोवन गेला की आमी इतली वर्सां मेंटेन आमी करतले म्हणून. जाल्यार तो आमचेर कित्याक घाता, लोकांचेर तो कित्याक घाता. तुमची हे प्रॉब्लेम म्हणून तुमी सोसायटी फॉर्म केली ना, हें तेणें म्हणोकूच जायना. कित्याक तेणें आमकडे 8 वर्साचे चॅक घेवन दवरले, 8 वर्सां चॅक घेवन दवरले जाल्यार तेणेंच मेंटेन करपा जाय. ते ए ब्लॉकमध्ये राहते आणि आम्ही बरेच काही इश्यूज सध्या पाण्याच्या कंटामिनेशनमुळे हे करत आहे, फेस करत आहे. खूप लहान मुलं मोठे सगळे लोक आता सध्या आजारी आहेत. आणि सगळ्यांना आता ॲक्च्युअल जे होप्स आणि याच्यानी सगळ्यांनी घरं घेतले तिकडे, त्यांना इथे म्हणजे घाण पाणी पिऊन मरण्यासाठी कुणी घेतलेलं नाही. सगळ्यांना खूप शुद्ध आणि स्वच्छ पाण्याची गरज आहे 24/7. हे नाही की तुम्ही दिवसातून 2 तास 3 तास पाठवणार, अदर टाइम यू डोंट सप्लाय द वॉटर अँड ऑल दॅट, अँड टँकर्स पाठवणार, त्याचं सर्टिफाईड तुम्ही वॉटर सर्टिफिकेट देत नाही की किती क्लीन आहे ते वॉटर, आणि आम्ही कसं कन्झ्युम करायचंय. सगळ्यांना वेगवेगळे इश्यूज होत आहेत, हेल्थ इश्यूज होत आहेत, स्किन डिसीजेस, काय बरंच काही. हेअर्स जात आहेत लोकांचे, जे कुणाला कळत नाही कशामुळे हेअर्स जात आहेत. स्किनचे डिसीजेस होत आहेत, युरिनल इन्फेक्शन्स होत आहेत. म्हणजे हे मेडिकल इश्यूज का होत आहेत. जे हेल्दी लोक इथं येऊन राहत आहेत प्रभूज वायलेटामध्ये घरं घेऊन, त्याच्या ह्या अशा सर्व्हिसेसमुळे आम्ही असं राहायचं का राहायचंय. कुणी म्हणजे इथे सगळ्यांनी पूर्ण पेमेंट करून येऊन राहिलेले आहेत, आणि आता सुद्धा आम्ही 30,000 पर फ्लॅट त्याला मेंटेनन्स देत आहे. कुणाला प्रभूज वायलेटा आम्ही त्यांना. मग का ते मेंटेनन्स ठेवत नाहीये, का ठेवत नाहीये स्वच्छ सगळीकडे. आम्ही स्विमिंग टँक पाहून घर घेतलं इकडे. काय यूज आहे आम्हाला स्विमिंग टँकचा. ते पाणी सुद्धा घाण आहे, कुठलंच पाणी स्वच्छ नाहीये, पिण्याचं नाहीये, वापरण्याचं नाहीये, कुठलंच नाही.